देख बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेसू सरदाराच्या पुताक बरें करचें पळयता आनी जेसू आयला गलिलियाक काना शहरे ताणें उदक आशिल्लें वायन केल्लें आनी त्या शहराक येताना तो सरदार येवन पराती लागता म्हज्या पुताक तिकेशे येवन गूण कर पूण जेसू म्हणटा कुणानी असर्यां पळयल्या शिवाय तुमी सतमानिनांत आनी तवळ तुजो पूत गूण जाता वोस म्हणे आनी तवळ तो गूण जालो पूण जेसू आमकां कितें सांगूंक आशेता जेसू असर्यां करूंक आयला म्हणून दाखोवंक सांगता गी वय असर्यां करूनात गी केल्यांत जायतीं केल्यांत कित्याक म्हाका आनी तुका दाखोवंक जेजूचो देव जावन आसा देवाचो पूत जावन आसा आनी ताचे थंय बावार्थ दवरिचें म्हणून ते सकड असर्यां केल्यांत पूण असर्यांकय आमकां सस्नीक जिविताक व्हरून पावयनात देखूनच जेसू थंयसर उदक काडलें वायन करून दाखोवन आपणाच्या त्या क्रुसाचो साक्रिफीस आमकां समजोवंक तो प्रयत्न करनासा जेजूची पयली खुणाई जावन आसली असर्यांनी खुणाई जावन आसली कितें ती खुणां हांव आयलां पयली खुणां हें उदक आशिल्लें वायन म्हळ्यार तुमच्या काळजांत तो मोग ना तो साक्रिफीस मात्र तुका देवाच्या संबंधाक व्हरून पावयता आनी अखेरीचें तें व्हडली एक खुणां हांव करून दाखयतां आनी ह्या पसूच देवान म्हाका धाडलां ह्या पसत म्हाका क्रुसार उमकाळूंक म्हणून हांव ह्या कुडींत आयलां मात्र न्ही मरण तुमचें मरण हांव घेतां आनी परत हांव पुनर्जीवन जातां म्हणून दाखोवंकूच थंयसर खुणां करून दाखयली उदक काडलें वायन केलें आज जेसू क्रिस्ताच्या त्या आमी क्रुसा मुळी आमी रावून पळयत आसतना कळटा थंयसर बालयांनी तोपलें उदक आनी रगत वाडलें वय भाव भयणीनो तो संधान जालो आनी त्या भुमीर पडटा आसतना तो शिराप आमचो चगलो जेसू क्रिस्तान काडन तो संबंध बापाचो संबंध आमकां दिलो आनी हें आमकां समजाचें आनी सस्नीक जिवीत ताचे वरवीं मात्र म्हणून आमकां समजाचें म्हणून जेसू क्रिस्ताचें प्रयत्न आसलें थंयसर संत गांवांत ते सांगल्यार तांकां तें समजुना समजूंक साध्य जावना कित्याक कान आसून ते आयकनात म्हणून जेसू क्रिस्ताक कळीत आसलें जाल्यार जेसू क्रिस्तान सांगलां बरोवन दवरलां कित्याक आम्हा सर्वां पसत आज आमी कोणी अद्भुतां फाटल्यान धांवून सस्नीक जिवीत ओगडून अद्भुतां जायनात गी अद्भुतां जातात भाव भयणीनो हर एका दिसा आमकां तीं अद्भुतां पळोवंक शकता आज आमी जिवंत आसचेंच व्हडलें एक अद्भुत जर तर आमकां जिवंत दवरलां जाल्यार एकच एक उद्देश आमी कोणेय नास जावन नजो बगर 7 जाणां जायचे सुटका जोडीचे आनी सस्नीक जिवीत जोडीचे जर तर ह्या अद्भुतांनी आमकां मानून घेवंक जायना जाल्यार जो आमचें वांजेल म्हणटा चॅप्टर 20:31 देवाचो पूत म्हणून हर एकल्यांनी मानून घेवचें जेजू क्रिस्त आनी म्हजो सोडवणदार म्हणून आनी ताच्या नांवान सस्नीक जिवीत जोडीचें म्हणल्याचो उद्देश ह्या असर्यांचो जावन आसा वय आमच्या जिवितांत जर तर असर्यां जाल्यान जाल्यार जर तर क्रुसाचो अनुभव आमकां जावना जाल्यार क्रुसाचें तें प्रकटन म्हणजे थंय जावना जाल्यार खंडीत सस्नीक जिवीत ना देखून आज आमी जेजू लागीं या त्या सस्नीक जिविता पसत आमेन